सर्वेस्पो तुमचे सव्वे आसो, तुमचे सव्वे आसो, सामर्था प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. मार्काचो शुभ वर्तमान अवस्वर 6 आणि वळू 30 तावन 34 पर्यंत. Mark's Gospel chapter 6 verses 30 to 34. आता धर्मदूत जेजूसाची पाठी आयले आनी आपणें केल्लें आनी शिकयल्लें सगळें तांणी ताका कळयलें. तोळ ताणें तांचे लागीं म्हळें, तुमी तुमचे इतल्याक एक वरविंगड सुवातेक येया आनी थंय थोडो वेळ विशेव घेया. कित्याक इतलो लोक येतलो वेतलो की जेजूक आनी ताच्या शिसांक जेवंक सयत पुरसत मेळनातली. आनी ते माचव्यार सोडून तांचे इतल्याक एक सुरे सुवातेक गेले. पूण ते वेतात तें पळोवन साबारांनी ते खंय वेतात म्हणून पार्क केलें. देखून सर्व शहरांत तावन पांय वाटेन ते त्या सुवातेक धांवून गेले आनी जेजू आनी ताच्या शिसांच्या की पयले वचून पावले. अशें माचव्या वयलो सकला देंवतना जेजून व्हड एक लोकां जमो पळयलो. गवळी नातलेल्या बोकऱ्यां बरी ते आसले. गवळी नातलेल्या बोकऱ्यां बरी ते आसले. देखून ताचें काळीज मोवाळ्ळें आनी तांकां तो जायतें शिकोवंक लागलो. देवाचें उतर हें. वाखणी तुका क्रिस्ता. गवळी नातलेल्या बोकऱ्यां बरी ते आसले आनी ताचें काळीज मोवाळ्ळें. पण खऱ्या निजा गवळ्याक स्विकार करून त्या निजा गवळ्याक आयकूंक, ताजो मोग करूंक आनी ताजो पाटलाव करूंक आयिल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यान, आमच्या भोंवतणी आमी पळयता थोड्यांक आमी काट म्हणटा न्ही. कोणाक आमी काट म्हणटा? काट पेटे, स्ट्रे डॉग्स. ह्या थोडे फावटी तुमी पळयतात रस्त्यार भोंवची थोडी गोरवां ती भोंवत आसतात. कोणाची म्हणल्यार कोणाकच कळीत ना. ही सुनी हे पेटे म्हणटा आमी काट, ते कोणाचे म्हणून कोणाकच खबर ना. कित्याक म्हळ्यार तांकां वारसदार ना. या कोणी तांकां सरयतलो या तांकां सांबाळतलो कोणी ना. आनी ती कशी आसतात एक घडी चिंतून पळया. धाकल्याक आमच्यात ह्या डिवायन टावरा मुखार एक साबार कालतोन एक सुणें आसा आनी आमच्यान ताका नांवूय दवरलां पिंकू म्हणून. इतलें बलचट गी आडकुडां दिसतात गी. ताका थोडे फावटी आमचे स्वभाव बिरमत पळोवन हांगाच भायर ताका खावंक दितात. म्हळ्यार ताजो पोस करचो कोणीय ना, ताका सांबाळचो कोणी ना. थोडे फावटी तुमी पळयतात गुड्यार सोडलेल्या गोरवां बरी, तांकां कोणी म्हळ्यार विचारतलो ना या सांबाळतलो ना. आनी तांची परिस्थिती कशी आसता? भोंवन खातात. तशें मनशां मदें आसात थोडे. आमी तांकां म्हणटा मार्गा देगेर पडोवन आसात, भीक मागोवन आसात, हे कोणी दिलें उश्टें खावन आसात. कित्याक ही परिस्थिती तांकां? कित्याक असली गत तांकां? कित्याक म्हळ्यार तांचो पोस करतलो, तांकां सांबाळतलो, तांकां कितें जाय तें सारकें वेळार दितलो कोणूच ना.
आनी तशेंच मनशाच्या जिवितांत तुका सल येतलो सांबाळटलो तुका वाट दाखयतलो सारको ना जाल्यार मनीस सारको आसाना. देखूनचो आमच्या कोंकणी भाशेंत एक वायट शब्द आसा पाडारी म्हणून. कित्याक हो शब्द वापरतात पाडारी म्हणून? कित्याक? कित्याक तो पाड जाला, वायट वाटेक गेला, आड वाटेक गेला. कित्याक ताका सारक्या वाटेक व्हरतलो, ताका सारकी समजून दितलो पुडारी ना जाला. देखून तुजो पुडारी तुका आसा जाल्यार फुडें व्हरता तुका. तुका सारको पुडारी ना जाल्यार आपुणूच खंय वता म्हणलें कळीत नातलो मनीस. तुज्याय जिवितांत तुका एक शेवट नासतना, ध्येय नासतना तुका चलयता. देखून सबार लोक ह्या संवसारांत शेवट नासलेल्या बरीच येतात. देखून आज आत्मीक जिवितांत तशेंच तुका घडटा जाल्यार, घडलां जाल्यार तुज्या आत्मीक जिवितांत तूं पडताय मात्र न्ही, तूं जायतें होगडायताय. देखून सायच्या पयल्या वचपांत जेरेमियासाच्या बुकांत वचपात 23:1-6 सरस्पोर देव जेरेमिया मुखांतर कितें सांगता ऐका. जेरेमिया 23:1-6. म्हज्या सरोवाचो हिंड होगडायतात आनी शिंपडायतात त्या गोवळ्यांचे काटा. पळया आनी देवाचें उतार कितें म्हणटा. म्हज्या हिंडाक सरे नातलेले गवळी आनी म्हज्या हिंडाक शिंपडयतात ते गवळी, त्या गवळ्यांचे खाटा म्हणटा सरस्पोर देव. कित्याक देवान विसलेल्या गवळ्यांचें काम कितें? देवान विसलेल्या गवळ्यांचें काम कितें? ताजे हिंडाक सरोवचें. देखून आमी म्हणटा न्ही, सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना, सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना. पासवो सरव मेळटात, सोमी म्हाका विशेव दिता, प्रशांत नितळ उदकांत सोमी म्हाका आपोवन व्हरता. सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना, सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना. कित्याक हें कांतार भोव व्हरता बरी ती. हें कांतार घडलें कोणें जावं आतां आमी गायता पूण पवित्र पुस्तकांत किर्तन 23:1 कितें सांगता. हें दावीद रायन घडिल्लें. सर्वेस्पोर म्हजो गवळी. कितें म्हणून सांगता दावीद राय? सर्वेस्पोर म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना आनी म्हाका कांयच उणें ना. 5व्या सरोवाच्या मैदानाचेर आनी सर्वेस्पोर म्हजो गवळी वयतर 5व्या सरोवाच्या मैदानाचेर विशेव घेवंक तो म्हाका विशेव घेवंक तो म्हाका दिता. शांत उदका लागीं आनी शांत उदका लागीं तो म्हाका व्हरता. पळया न्ही, कोणें सरस्पराक आपलो गवळी म्हणून स्विकार केला तांकां 5वो सरव सदां काळ नितळ उदक हर एक घडी. 5वो सरव आनी नितळ उदक. तें हांव धैर्यान सांगता, फाटल्या 26 वर्सांत हो 5वो सरव हांव खावन आसा, नितळ उदक हांव पिवून आसा. कित्याक सरस्पराक हांवें स्विकार केला म्हजो गवळी म्हणून. म्हणजे जेजूक हांवें स्विकार केला म्हजो गवळी म्हणून. देखून हांवें तें कंतार केलां. जेजू तूं म्हजो गवळी, जेजू तूं म्हजी सावळी, जेजू तूं म्हजो गवळी, जेजू तूं म्हजी सावळी. अर्ग तुका होगळाप तुका, अर्ग तुका स्तुती तुका. कित्याक हर एक घडी तुका मेळटा 5वो सरव, हर एक घडी मेळटा तुका नितळ उदक. आनी हांगा जेरेमिया मुखांतर देव कितें सांगूंक खुशी व्हरता? परत वास.
म्हज्या सर्व वासो हिंड होगडायतात आनी शिंपडायतात त्या गवळ्यांचे काटा. देखून गवळ्यांक विसला देवान कित्याक? देवाच्या शेळयांक सोरूंक न्ही, गवळ्यांच्या शेळयांक सोरूंक. साबारपुढे आमी सूख चिंता, ह्यो म्हज्यो शेळयो, आमच्यो शेळयो नात भाव भयणीनो. आमी वाचता न्ही जोच्या शुभ वर्तमानांत अवसर 21:15 न्हू, सिमो पेद्रूक जेजू विचारता न्ही, कितें विचारता? तूं म्हजो मोग करता? 3 फावटी विचारता आनी कितें म्हणटा आयका. जॉन 21:15 जेवण जातस जेजू सिमाव पेद्रू लागे विचारी लागलो, सिमाव जुआंवच्या पुता, हांचे प्रासड तूं म्हजो मोग करताय गी? आनी पेद्रून कितें जाप दिली? ताणें जाप दिली, वय सोम्या, हांव तुजो मोग करता म्हूण तूं जाणाय. तूं म्हजो मोग करताय वय तर, हांवें तुका विसला म्हूण तूं पातयताय वय तर, हांवें विसलेलो गवळी म्हणून तुवें स्विकार केला वय तर, कितें कर? जेजून ताका सांगले, म्हज्या शेळयांक सरे. जेजून सिमांक सांगलें म्हज्या शेळयांक सरी, तुज्या शेळयांक सरी म्हणून ताणें. आनी आज संवसारांतल्यो गवळी थोडे चिंतात ह्यो म्हज्यो शेळयो. ना भाव भयणीनो, तूं वाड्याचो गुरकार जावं पुरो, तुज्यो शेळयो न्ही. तुवें फिरके स्विकार जावं पुरो, तुज्यो शेळयो न्ही. दीस गवळी जावं पुरो, तुज्यो शेळयो न्ही. तूं क्रिस्ताचो प्रतिनिधी जावं पुरो, तुज्यो शेळयो न्ही. आज हें 7 जाणां जावंक आमी सुकल्या देखून आमी ताच्या शेळयांक तो कशें आशेता तशें आमी सोरोवंक सुकल्या. आमी ताचे गवळी वयतर जेजून कितें म्हणलें तर, आयक म्हजें उतार आनी कर म्हजो पाटलाव. तर आयक म्हजें उतार आनी कर म्हजो पाटलाव. शेळयांक म्हज्या दितूं सरव, मेंढऱ्यांक म्हज्या दितूं विशेव. शेळयांक म्हज्या दितूं सरव, मेंढऱ्यांक म्हज्या दितूं विशेव. तूं म्हजो मोग करताय गी वय जेजू, मोग करता हांव. तूं म्हजो मोग करताय गी वय जेजू, मोग करता हांव. कितलो म्हजो मोग करताय तूं सांगूंक जायना तितलो करता. कितलो म्हजो मोग करताय तूं सांगूंक जायना तितलो करता. आज हें सत कळीत जाल्यार मात्र सोम्यान म्हाका विंचला ताच्या शेळयांक सोरोंक, ताच्या शेळयांक सांबाळूंक, ताच्या शेळयांक राखोंक. म्हणलें तुज्या म्हज्या आमच्या मतींत आसतना आमी विश्वासी रावता. पूण सरेनांतलेले ह्या गवळ्यांचे काठा म्हणटात कित्याक? उलयता तो सर्वेस्पर, देखून म्हज्या पोरजेक चलयता त्या गवळ्या विशीं सर्वेस्पर इस्रायलाचो देव अशें म्हणटा, तुमी म्हजो हिंड शिंपडायला. म्हजो हिंड तुमी शिंपडायला. म्हज्या हिंडाक म्हज्या एकवटान तुमी दवरूंक ना. म्हज्या हिंडाक म्हजी खरी वळख दिवंक ना. ह्या म्हज्या हिंडाक म्हजी फर्ज जावं म्हणलें तांच्या मतीन तुमी खोसोवंक ना. देखून शिंपडायला. शिंपडावचें म्हळ्यार कोत्ता न्ही तुमकां. बात्यान सोडयतात आनी शिंपडयतात. म्हज्या हिंडाक तुमी शिंपडायला आनी ताका पयस धांवडायला. मात्र न्ही, पयस धांवडायला. 5व्या मैदानाचे सोरोवच्या बदलाक, नितळ उदका सरशी व्हरच्या बदलाक म्हज्या हिंडाक तुमी शिंपडायला आनी पयस धांवडायला. आज कितलें सत आसा पळय तूं. देखून ताचो हिंड शिंपडला, ताचो हिंड दुस्पाटला. सोम्याच्या हिंडांत आसच्या बदलाक आज सोम्याचो हिंड ह्या सोम्याच्या एकवटांत जावन भायर वचून आज मनीस बऱ्या गवळ्यांच्या हातांत न्ही, मागीर आमकां आयकूंक मेळटलें संवसारी गवळ्यांच्या हातांत सांपडला. देखून कितें करूंक सोदता? तुमी ताचो सांबाळ करूंक ना. तुमी ताचो सांबाळ करूंक ना. देखून हांव तुमच्या वायट करण्यांचें फारीकपण घेतलो. हांव तुमचेर फारीकपण घेतलो म्हणटा. देखून तुज्या तब्येन दिल्ल्या हिंडाचो तुवें इतलो पोस करूंक काय, सांबाळूंक काय. हर एका शेळयेचें तुज्या हिंडांतल्या बकऱ्याचें लेख तुवें दिवंक आसाय.
परत्या परस एक ह्या जागासो एक ल्हानसो शर्मा कोणें म्हाका क्लिप धाडली उक्तो केलो आनी आयकलो तरणाटो ह्या जाग आनी तो आवय बापायच्या जबाबदारी विशयांत तो उलयता आनी ताच्या पयलें बाप साहेबांनी उलो दिला आवय बापायनी भुरग्यांक मागोवंक शिकयचें आनी ह्या जागांनी उल्लेख केला जर तर आवय बापायच भुरग्यांक शिकयनात तांकां आनी कोणी शिकोवचें जर तर भुरगीं आवय बापायच्यान आयकनात आनी कोणाचें ती आयकतात आज आवय बापायचें आयकनासतना भाव भयणीनो आज भुरगीं रायशीं पडल्यांत सांपोडल्यांत कितलेय दाखले हांव दिवंक शकता फाटल्या दिसांनी आयकल्लें आवय म्हणटा हांव मागण्यांत आसा पाद म्हजी धूव तरणाटेन धूव ते संवसारांत आसा पाद आवय बापूय कळनासतना मागण्यांत आसात आपल्या धुवां खातीर पुतां खातीर बऱ्या पुढाऱ्या खातीर बऱ्या सैरिके खातीर बरो नवरो मेळच्या खातीर बरो आनी घालें बरी व्हंकल मेळच्या खातीर मागा मागा म्हणटात पूण तांणी तांकां जेजूच एकवटान दवरना ती संवसारांत आसून तांच्या कोणा कोणाच्या मोगार पडून आसात आनी भुरग्यां सपोज करी जे आवय बापायनी देखून भुरग्यांक दिला आवय बापायच्या ताब्यांत सांबाळूंक देखून आवय बापाय जातात गवळी त्या भुरग्यांक म्हळ्यार त्या कुटुंबांतल्या हर एकल्याक जेजूच्या हिंडान दवरूंक देखून कालच्या दिसांनी तुमकां शिकोवणें सांगलें एक शेळी तुमी तालास करा कुटुंबाक एक शेळी आनी ती शेळी जाय जी आई बाविने कथा विने कसलोच दोश नासलेली शेळी आज सगळ्या कुटुंबान सांगात मालगड्यात न्हू निमाण्या पर्यंत ह्या एकवटांत आसा जे आनी आवय बापायन तांच्या भुरग्यांक ह्या क्रिस्ताच्या एकवटान दवरीच बास दिवं नांगी तांणी त्या भुरग्याक बाप्तीम दितना बास दिवनान गे आवय बापायनी ह्या पदून मदून आमी तांकां कशें वोट करतले हांव बाबडटांत क्रिस्ती शिक्षणांत क्रिस्ताच्या मोगांत एकवटांत पूण आज कितलीं भुरगीं एकवटांत आसात दसपाटल्यांत सांपोडल्यांत कितलें सत पळया देवाचें उतार देखून हांव तांचेर पारीकपण घेतलो म्हणटा सरस्वती आज कितले आवय बापूय वय ती तरणाट्यांत मागीर म्हणटात ती ना आमी तरणाटी आसतना तशीं आसल्यां देखून आज आमची भुरगीं म्हणटात तूं आमचे बरी आसतना तूं कशी आसली कसो आसलो म्हणून आमकां सवाल घालतात म्हणटात आवय बापूय देखून आज भाव भयणीनो कुटुंबाक सांबाळचें एकवटान दवरचें क्रिस्ताच्या एकवटान दवरचें काम आवय बापायचें तशेंच एका वाड्यांत सगळ्यांक एकवटीत दवरचें काम गुरकाराचें म्हळ्यार क्रिस्ताच्या एकवटान दवरचें आपल्या एकवटान न्ही एका फिरगेचें सगळ्यांक क्रिस्ताच्या एकवटान दवरचें काम त्या फिरगेच वडिलाचें देखून हांगा कितें म्हणलें सरस्पर देव तुम्ही ताचो सांबाळ करूंक ना तुमी ताचो सांबाळ करूंक ना देखून हांव तुमच्या वायट करण्यांचे फारीकपण घेतलो फारीकपण घेतलो म्हणटा पळय वायट करण्याचें तुवें कितें व्हडली जबाबदारी तुका आनी म्हाका आमकां दिल्या भाव भयणी ह्या सेवेंत आसल्यार म्हाका आनी तुका आमकां पेद्रूक दिल्लो तस्सो संदेश तर आयक म्हजें उतार आनी कर म्हजो पाटलाव तर आयक म्हजें उतार आनी कर म्हजो पाटलाव शेळयांक मोजा दितूं सरव मेंढऱ्यांक मोजा दितूं विशेव शेळयांक मोजा दितूं सरव मेंढऱ्यांक मोजा दितूं विशेव आज तुज्या ताब्यांत आसल्यो शेळयो ह्या हिंडांत असले बोकरे पासवो सरव सरोन आसात गी नितळ उदक पिवून आसात गी म्हणलें तुकाच तूं विचार एक गवळी जावन देखून आज हांगासर आमी आयिल्ल्यांक कित्याक अशें दीस रात वावर करन तुमकां हें पासवो सरव म्हणलें देवाचें उतार आनी नितळ उदक म्हणलें दैवी कृपा कित्याक आमी जोड दिवंक खुशी व्हरता तुमचें जिवीत सदांच कितें म्हणटात संतोश भरीत आसचे खातीर ह्या सोम्याच्या हिंडांतल्यो शेळयो म्हणून तुमी सदांच जावन सोम्याच्या त्या हातूं हिंडांत आसून सदांच तुमी जिवीत जोडून आसात सुरक्षीत आसात मात न्ही तुमकां बरो कितें सोरो मेळटा
बरें नितळ उदक मेळटा म्हळ्यार समजून. तेका हांव कितें करूंक वता म्हणटा सर्वेस्पर. पूण ज्या देशांनी हांवें म्हज्या हिंडाक धांवडायला त्या सगळ्या देशांतावन हांव म्हज्या हिणांतल्या उरलेल्या बोकऱ्यांक एकठांय करतलो. तुम्ही धांवडायलेल्यांक हांव एकठांय करतलो म्हणटा सर्वेस्पर. तुम्ही दुस्पटायला, तुम्ही धांवडायला, तुमच्या अधीन दिल्ल्यांक तुम्ही सांबाळूंक ना, तांकां हांव एकठांय करतलो आनी तांकां तांच्या सरोवाच्या मैदानार परतून हाडटलो. हांव एकठांय करन परत्यान सरोवाच्या मैदानार हाडटलो. ताणें सांगलें पांचवो सरव मेळटा थंय, सोमी म्हाका विशेव दिता, प्रशांत नितळ उदका थंय, सोमी म्हाका आपोवन व्हरता. हांव तांकां परत्यान हाडटलो सरोवाच्या मैदानार, हांव तांकां परत हाडटलो. ते सुफळ जातले आनी तांची संख्या वाडटली. पळया न्ही, त्या दळा ते सुफळ जातले आनी संख्या वाडटली. आज खरेंच तुका या म्हाका आमकां पांचवो सरो मेळ्ळा, वय तर आमी सुफळ जाता. न्ही हांवें सांगलें न्ही दाखलो, ते पिंकू पळयल्यार परत हाडान दिसतात. कित्याक ताका कांव घालतलो कोणी ना, ताका ताजो पोस करतलो कोणी ना. तशें आमी पोसल्ले कशे आसात, दिसा 2-3 पटी बरें कन्न खावयता ते कशे आसात, कितले चिरूक आसात, कितले पुडपुडितात. पळया न्ही हांगाच कळटा आमकां कित्याक तांचो कोणगी पोस करता. आनी थोडे सुकल्यात अशें जाल्यात, आडकुटा मात्र आसात, कित्याक कोणी पोस करतलो ना देखून. देखून हांवें म्हजी शिकून दिल्या सुपौलजीनी. म्हणजे ते रावणांतल्या फांट्यांक कातून उडयतले म्हणून जेजू म्हणटा न्ही. जुवांच्या वांजेलांत अवसर 15 आनी वळ 2 तावन मुखार ऐका. म्हजे ते आसून म्हजे तें आसून फोळ दिनातलो, फोळ दिनातलो, हर एक फांटो तो कातन हर एक घालता. फांटो तो कातून उडयता आनी फोळ दिता आनी फोळ दिता. तो हर एक फांटो हर एक फांटो चड फोळ ताणें आनी दिवचे चड खातीर फोळ दिवचे खातीर सवर्ण बेंडटा. सवरता आनी बेंडटा. देखून जे शेणाच असले आमी फोळ दिजे तटासतो न्ही, आसल्या बरीत न्ही. कितले पटी हांगा हेर भावांनी उल्लेख केला. इतल्या वर्सां देवाचे उतार आयकोन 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 आमी तुमी कृषी करतना आदल्या वर्सा कितले क्विंटल मेळ्ळे बेडे, हां बरें लेख घालतात. ह्या वर्सा कितले मेळ्ळे आनी बरें लेख घालतात न्ही. काजूच्यो बियो आदल्या वर्सा 1 क्विंटल जाल्यार ह्या वर्सा बरें फळ जाल्यार 2 क्विंटल बरें सांगतात न्ही. ते बरें लेख येता आमकां. पूण आत्मीक जिवितांत आमी कितलें सडयलां. ह्या आमच्या आत्मीक जिवितांत आमी कितलें सडयलां या वाडयलां. नर कुरपे रुपार, उर्बे रुपार, उमेदी रुपार, देण्या रुपार, सुटसुटाय रुपार तुका दिल्लें देणे आनीक उर्जीत करूंक कितले अवकाश तुवें आपणायले. आतां तुमी पळयतात न्ही. आतां परत परवा शुक्रार तावन सगळो दीस हांगा रितीर सुरू जातली आनी शुक्रारची शेनवाराची. पूण तुमी पळयतल्यात पयलीं आशिल्ली ती इच्छा, पयलीं आशिल्ली ती कितें म्हणटा ते अभिरुच म्हणटा आमी, या कितें ते उर्बा ना जायत्यांक. सुकल्यां ते सुकल्या हाडा बरी आमी सुकता. पूण सोम्याच्या हिणांत आशिल्ल्यांनी सुकोवंक ना. सोम्याच्या हिणांत आशिल्ल्यांनी धांवून येया रे बेगीस येया रे जेजूक मेळूंक बेगीस येया, धांवून येया रे बेगीस येया रे जेजूक मेळूंक बेगीस येया. गळाय नाका जेजूक मेळूंक गळाय नाका जेजूक मेळूंक. कशा वेळार आमचो भाव एंटनी आनी भयण ग्रेसी पोरस तांचे काजार जालें, पयलें तांकां येवन मेळोंक जाय जेजूक. पाद आमी येवयेत घे आज, परवां कशी रितीर सुरू जाता, पूण आज आमकां येवंक अवकाश दिया. या म्हळ्यार थोड्याच दिसां पयल्यान तांचें लग्न जालें, पयलें तांकां येवंक मेळोंक जाय जेजूक, आसोंक जाय जेजूच्या पांयांत तळा. हांवें खाली धाकलो मा दिवं सोदता जाल्यार उरबा तुका आनी म्हाका आमकां आसाची. परत तांकां सरोवाच्या मैदानार हाडटलो. ते सुफळ जातले आनी तांची संख्या वाडटली. मात्र न्ही, तांची संख्या वाडटली.
तूं सुफळ जाल्लो पळोवन तुजें जिवीत पळोवन तूं आसलो म्हणटात न्ही पयलें हांव सांगता तोंड अर्थ कळटा भाव भयणीनो कोण सोम्याच्या एकवटांत आसात या नात तुजें तोंड अर्थ कळटा तुज्या तोंडा काळबाण आसा गे आतां पोरवां सुकरा सोनवार हांगा येताना पळयतानाच कळटा कोण सुकल्यात कोण आनी जिवे उरल्यात म्हणलें कळटा वय थंय धांवन येवची रीत गी ह्या बसून आयकुची रीत गी या तातूंत पात्र घेवची रीत गी तातूंच कळटा आमी सुटसुटीत गी या आमी जाल्या आळशी आनी शेळमोडे गे म्हणून कोण सरस्वती इनात आसात ती सुफळ जातात मात कोण खरेंच जिवच्या इनात आसात सुफळ जावन तांची संख्या वाडटा आमी कृषी करतना पळयतात न्ही कितें बरीं झाडां बऱ्या जाग्यार लायल्यार ताका बरें वेळार इट घाल्यार हें घाल्यार सुफळ जातात बांदी संख्या वाडटा फळ दिवची संख्या वाडटा हांवें सांगलें न्ही आदल्या वर्सा इतलो फळ पूण ह्या वर्सा आनी चड फळ आमच्या आत्मीक जिवितांत ते तेंच जायचे जेन्ना तुका म्हाका आमकां बऱ्यांतलो बरो पासवो सरो मेळटा आनी बऱ्यांतलें बरें नितळ उदक तुका पिवंक मेळटा त्या दाळा आमी सफळ जाता आमची संख्या वाडटा मात्र न्ही आमी जिवाळ जाता देखून तें तुमी आयकलां न्ही जशें नितळ उदका झरीक एक मेरू अत्रेकता तशें तुज्या मोगाक सम्या हांव लालयता जशें नितळ उदका झरीक एक मेरू आशेता तें तशें तुज्या मोगाक सम्या हांव लालयता देखून आनी चड आनी चड आमी लालयता अत्रेकता आशेता आनी कितें जाता तांकां सोरोंक हांव गवळ्यांक उपजयतलो आनी पळया न्ही ताणें विसलेले गवळी ताच्या शेळयांक सोरोंक ताणें विसलेले गवळी हांव उपजयतलो जायत्यो शेळयो इनांतल्यो भायर गेल्यात कारण कितें जाणात कितें तुमी तुमच्या समाजांत तुमच्या वाड्यांत तुमच्या परिसरांत तितकी चिंतून पळया जायत्यो शेळयो शिंपडलेल्यो ह्या सांडून गेलेल्यो आज देवान धाडलेल्या गवळ्या सोदून येतात देवान विसलेल्या गवळ्या फाटल्यान येतात आनी थंय गेल्ल्या उपरांत कधीच ती फाटी येनात कित्याक हांगा सांगलां हांव म्हज्या गवळ्यांक तांकां सोरोंक हांव गवळ्यांक उपजयतलो आनी ते केदींच भियोवचे नात आनी सोम्यान विसलेले गवळी तांकां सर येताना तांकां पासवो सरो सदांय मेळटाना नितळ उदक तांकां पिवंक मेळटाना पाटी वेतात गी मेळनातल्या जाग्यार सारकें चिंतून पळया देखून जेन्ना हांव आनी तूं आमी विसलेले गवळी वयतर आयिल्ल्या शेळयांक बकऱ्यांक आमी सारकें पासवो सरो दिना तर नितळ उदक पिवंक दिना तर ते खंयसर मेळटात पासवो सरो थंयसर सोदून वेतात देखून सरसपणान सांगलां देखून कोणी इनांतोन भायर गेल्यान जाल्यार तुमच्या कुटुंबांतोन भायर गेल्यान जाल्यार आनी बऱ्या गवळ्याच्या काल म्हणटात आसऱ्या काल आसा जाल्यार सूख त्या गवळ्यांचे न्ही भाव भयण कित्याक कोणाच्या हातांत पयलें तांकां दवरलें तांणी सांबाळूंक ना देखून सरस्प देवूच सांगता हांव सांगना ताजो जेरीन तुमकां सांगलां म्हणा नाकात आनी वा आकांतान भरचे नात तांचे मदलो एक पोरयान सुकोन वेसोना पळया न्ही जेजूक वळखल्या उपरांत तेंचे म्हणजे खऱ्या निजा गवळ्याक कोण कितें म्हणलें समजल्या उपरांत कोणूच सुकोन वेसोना आज सकाळीं हें नश्ट करतनाच आमी सांगलें उलयता हेका निजा देवाक मान दी म्हूण शिकयतात पूण कोण नीज देव म्हूण शिकयनात मान दिवंक शिकयनात पयल्या कुंभारा पयलें एका निजा देवा एकल्याक निजा देवाक मान दी म्हणून पूण एकलो कोण नीज कोण म्हणलें शिकयनात देखून आज न्हय जाल्ल्यांक देव म्हणपाक येवन एकल्या बदलाक जायत्यांक देवाचो स्थान मान दिवन आसल्या वेळार अशें जाता पूण हांगा खरो गवळी नीज गवळी मेळ्ळ्या उपरांत कितें जालें कितें जाता तें तांचे मदलो एक पोरयान सुकोन वेसोना मागीर ते सुकोन वेचेना जेजू कोण भेटला जेजू कोण वळखला जेच्या हिंडान कोण येवन सर्वाला मागीर ते सुकोन वेचेनात सारकें का जेजूच्या हिंडांत न्ही संवसारी मनशाच्या हिंडांत
संवसारी गवळ्या विशयांत इसायासाच्या बुकांत आवास्वर 50 आनी 6 वळ 9 ते 12 तें कितें बरयलां एक आयसाया 56 वर्स 9 to 12 वयर कितें बरयलां कुरडे फुडारी पळय न्ही हेडिंगच दिलां ह्या संवसारांत कुरड्या पुडाऱ्या फाटल्यान तूं वेताय तर कुरडे पुडारी ते कुड्डे देखून ते वचून पोंडांत पडटात तांचो तूं फाटलाव करता देखून तुवें पोंडांत पडटाय कुरडे पुडारी आनी तांचे विशयान कितें सांगलां तांकां येवन ग्राश्या म्हणटा देवाचें उतर ऐका शेतांतल्या सर मोनजातीनो रानांतल्या सर मोनजातीनो येया आनी ग्राशिया पळया न्ही ह्या कुरड्या पुडाऱ्यांक देवूच फरमायता त्या रानांतल्या मनजातींक येया आनी ग्राश्या म्हणून कित्याक मुखली वळ कितें म्हणटा इस्रायलाचे पारेगार कुरडे पळया न्ही इस्रायल म्हज्या परजेक हांवें राखोंक सांबाळूंक विसलेले पारेगार कुरडे आनी तांकां गिन्यान ना आनी कित्याक कुरडे तांकां गिन्यान ना खरी समजून येना आनी ते मोने पेटे मोने पेटे कसले शब्द वापरल्यात पळय तांकां समजून येना कशें लोकांक खंयसर कशें वरीचें सरयचें आनी तांकां चलयचें आनी समजयचें तांकां समजून येना देखून ते मोने पेटे तांच्यान भोंकूंक जायना पळय न्ही देवाचें उतर म्हणटा तांकां समजून येना देखून ते मोने देखून तांचें तोंड उक्तें करूंक तांकां जायना देखून तांकां भोंकूंक जायना 6 वर्सां पयलें म्हज्या सांगात एकलो भाव आयलो आनी ताका हो रॉटविलर पेटो जाय आसलो आनी ताका रॉटविलर पेट्याच्या पिलाक आमी विचारतना 35,000 म्हणाले मागीर एकलो म्हणालो ना म्हजे कडेन आसा उण्यार दिता 20,000 म्हणून ओ उण्यार मेळटा न्ही 20,000 रॉटविलराचें पील घेवन आयलो तो हांगा आयलो गांवांत हाडलें घरा वट केलें कितलें खावंक घाल्या रे आवाज करिना हें रॉटविलराचें पील खाली पळोवंक मात कांय आवाजच भायर येना मागीर दाक्तर आसा शिवोन दाखयतना कितें सांगता दाक्तर ताका आवाज काडूंकूच जायना ताजे वोकल कोट सुटनात देखून इकलेल्यान पळय ताका कळ्ळां गोंकी ना देखून 35,000 पिलाक 20,000 दिवन सोडला हांगा तेंत सांगता हे मोने पेटे देखून तांकां गोंकूंक तांच्यान भोंकूंक जायना आड पडोवन ते सोपणेतात देखून ते कितें करतात आड पडोवन ते स्वप्न येतात पोर एक ल्हानसो व्हिडिओ पळयला हांवें तूं व्हिडिओ पळयता कोणी आसले बोर्ड घाला नाय गळिवे एच्चरिके म्हणून बिहेवियर ऑफ डॉग म्हणून गिटीर बोर्ड घाला आनी कॅमेरा काणकाण गेट उक्ती केली गेलो मुखार गेलो घराच्या दारा आड गेलो तेंय दार उक्तें जालें गेलो व्हिडिओ गेलो मदल्या कुडाक गेलो भितरल्या कुडाक गेलो आनी थंय निच्या कुडाक गेलो बरो कोण पेटो बेड्डार बरो ओनी 2 आसा आनी बोर्ड घाला नाय गळिवे एच्चरिके ओ नाय खंय आसा बेड्डार बरो ओनी 2 आसा आनी हांगा तेंच म्हणटा देवाचें उतर तांकां गोंकूंक कळना आड पडोवन ते स्वप्न येतात न्हीद तांकां पसंद पळय न्ही तांकां न्हीद मात्र खंय इल्लेशें काम केलें बिकेचें कोणाक घालें आनी म्हणटात न्ही हें कामाक दवरलेलें बिकेचें काम करतात आनी बसून गप्पे मारतात हे म्हजें उतार न्ही इस्रायलच्या पुडाऱ्या विशयांत देव सांगता इस्रायल मुखांतर तांकां न्हीद तांकां पसंद ते खावगी पेटे आनी खावंक जाय तांकां तितलें खावचें न्हिदचें न्ही 6 जाणां कितलें आसल्या पुरो खावंक आसल्या पुरो न्हिदोंक आसल्या पुरो आनी काल हांवें टिवीचेर पळयलो एकलो आसा खंय राजस्थानांत आतांचो कुंभकर्णा खंय ताका म्हयन्यांत 25 दीस न्हिदाचें खंय न्हिदल्यार 25 दिसा उपरांतच उठचें खंय ताणें आतांचो कुंभकर्णा आनी तो 25 दिसा उपरांत कित्याक उठता खावंक आनी जेवंक खाता आनी जेवता आनी परतून न्हिदता खंय परतून उठचें केदाळा 25 दिसा उपरांत खंय ताणें तांकां खावंक जाय आनी न्हीद तांकां जाय ते केदीन सुद्दां दोशी जायनात जाल्यार दोशी जायनात इस्रायलच्या कुरड्या पुडाऱ्या विशयांत गवळ्या विशयांत कोण ते अशे आसात समजोणी नातलेले गवळी सांगला न्ही ते अशे आसात संवसारांत भाव भयणीनो समजोनी नातलेले गवळी तांचे मदलो हर एकलो आपापली वाट धरून वेता होय तो तांचे कामां करनासा शेळ्यांची तांकां कांय पडोवन सोंग ना
ह्या शेळयांक तांच्या अधीन दिल्ल्या तबेंत दिल्ल्या त्या शेळयांक तांणी सरयचे तांकां 5वो सरो दिवन नितळ उदक दिवन तांचे जिवीत सफळ करचे म्हणली चिंता तांकां ना. तसल्यांच्या फाटल्यान तुमी गेल्यार उद्धार जातात की. तांकां खावंक जाय, तांकां पियोंक जाय, तांकां न्हेसोंक जाय, तांकां बरें न्हिदोंक जाय. मात्र न्ही मुखार कितें बरयलां? हर एकलो आपापलो फायदो जोडूंक सोदता. खाली तांच्या फायद्या खातीर. ते भाव भयणीनो तांच्या फायद्या खातीर देखून तूं म्हणटा म्हज्यो शेळयो पुराय गेल्यार मागीर हांवें कांयचे शेळ्यां शीत देखून म्हज्यो शेळयो. भाव भयणी न्हय तुज्यो न्हय म्हज्यो, ताज्यो शेळयो. ताज्या शेळयांक तूं पोसताय तर तुज्या हर एका गरजांत सरस्वती देव तुका पावता. जेजूच्या शेळयांक आमी खऱ्या मोणान निस्वार्थ तरान ह्या समर्पीत जावन तांकां आमी पोसताव जाल्यार तुज्या हर एका गरजांत जेजू तुका पावता. म्हाका तूं राखताय, म्हाका तूं पोसताय, म्हाका सांबाळताय, म्हाका सोडयताय. म्हाका तूं राखताय, म्हाका तूं पोसताय, म्हाका सांबाळताय, म्हाका सोडयताय. गवळ्यांनी खऱ्या गवळ्यांनी सरस प्रमिसलेल्या गवळ्यांनी कांयच फिकीर करची गरज ना. आमच्या फायद्या खातीर आमी कांय सोदची गरजच ना. तूं खरेंच विश्वासीपणान ताची सेवा करताय जाल्यार. सांग पावलां सांगून हांगे फिलिपिकारां बरयल्या पत्रांत आनी ह्या वचवार 4:19 फिलिपियन चॅप्टर 4:19 जेजू क्रिस्तातय तुमकां आसलेले दराळ संपत्ती वरवीं जेजूचो आमी मोग करता तर ताजो फाटलाव करता तर ताजे तें आसा दराळ संपत्ती. आनी दराळ संपत्ती वरवीं म्हजो देव सर तुमच्या गरजांत उदारपणी पावतलो. तूं खरेंच ताज्या क्रिस्ताच्या मोगान ताज्या शेळयांक तूं पोसताय जाल्यार उदारपणान तुज्या सर गरजांत तुका पावता. आनी हांव तुमकां सांगता उक्त्या सांगता साक्ष दिवन सांगता फाटल्या 26 वर्सांत हांव न्हू उदारपणान हर एका गरजांत तो म्हाका पावला. उदारपणान हर एका गरजांत तो पावला. खंयची गरज हांवें कोणाय मुखार दवर न्हू कोणाय कडेन भीक मागची परिस्थिती म्हाका ताणें दिवचो ना येवची ना. कित्याक हांगासर हो 5वो सरो म्हाका मातणी हांगासर आमकां मेळिल्लें जिवीत म्हाका मातणी तुमी सगळ्यांनी सोम्याच्या सर शेळयांनी जोडी जमली कुस्स आशा तुजी जायची. आतां फाटी 25वी ओळ पयल्या वाचपांत. पळया येतेले दीस उलयता तो सर्वेस्पर आनी त्या दिसांनी हांव दाविदाक एक प्रामाणीक कोंबरी उपजायतलो. तो कोरो राय कसो शाणेपणान रास चलयतालो. आतां सांगलें सर्वेस्पर जावन आसा कोरो गवळी म्हणून वळखता दावीद राय. मातणी दावीद रायाक दावीद राय तावन उपजतलो कोरो गवळी. आमी वचता एजिकेलाच्या बुकांत आनी ह्या वचवर 34 ओळ 23 तावन 25 ऐका. एजिकेल 34:23-25. एजिकेल 34:23-25. हांव तांचे पासत एकाच गवळ्याक म्हज्या सेवका दाविदाक नेमतलो. आयकलें गी म्हज्या शेळयां पासत म्हज्या इस्रायल परजे पासत हांव एकल्याच गवळ्याक खऱ्या गवळ्याक दाविदाक हांव विस्तलो आनी तो तांकां सरवाक व्हरतलो. दाविदाच्या हातांत इस्रायल परजा कशी आसली? दुसऱ्या रायान खाली संवसारी रितीन तांकां चलयलें पूण दावीद रायान तांकां कशें चलयलें. कित्याक दावीद राय खुद्द पयलें ताकाच तो सोम्या मुखार हाडटा. दावीद रायन सिंहासन पळोवना, दावीद रायन ताका दिल्ली पदवी अधिकार पळोवना, दाविदान ताका दिल्ली परजा पळोवंक ना, दाविदान सर्वेस्पराक पळयलो. हांवें सांगलां तुमकां एक्ट्स चॅप्टर 2:25 अपोस्तलांची कृत्यां 2:25 दाविदान सर्वेस्पराक सदांच ताच्या दोळ्या मुखार दवरलो म्हणटा देवाचें उतर. ऐका ताचे विशांत उलोवन दावीद म्हणटा सोम्याक हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरतलो. पळया न्ही लेकीन आमी कोणाक दोळ्या मुखार दवरला?
अशें आज नश्ट करता उलयतना एक भाव म्हणालो हांव ताजें आयकतालो ताजें आयकतालो वय आयकतालो अशें म्हणटाना वय आमी आयकलां जायते फावटी आयकलां पूण केन्ना कॉम्प्रोमायज म्हणटा आमी जेजूक मुखार दवरून उलोवच्या बदलाक संस्था मुखार दवरून संस्थेच्या वडिलां मुखार दवरून ह्या मनशान केल्ल्यो साबा मुखार दवरून कोणी उलयता जाल्यार तांचें हांव आयकोचें सोडटा म्हळ्यार सिधो सांगता हांव कोणी तो खंयच्याय टीव्हीचेर येवनी कोणी म्हाका लिंक धाडूनी कोणी जर तर जेजूक मुखार दवरून उलयनासतना संस्थ्याक मुखार दवरून संस्थेच्या वडिलांक मुखार दवरून ह्या तांच्या संस्थ्याक इतलीं वर्सां जालीं 100 वर्सां जालीं इतलीं 500 वर्सां जालीं म्हणून मुखार दवरून उलयता जाल्यार तांचें हांव आयकोंक वचना तशें म्हणटाना उल्लेख जालो न्ही तो भाव आसा तो खाली जेजू विशयांत सांगता न्ही गे तो खाली जेजू विशयांत गायता न्ही गे हांवें सांगलें ताका आयका न्ही संवसाराक वटतेल्यांक न्ही संवसार दाखयतेल्यांक न्ही तुका संवसार असो करतेल्यांक तुका जेजू थंय हाडतेल्याक जेजू सवय तुका दवरतेल्याक तुमी आयका कित्याक मरियेनी तें सांगलां न्ही गे मरियेन कितें म्हणलें ताका आयका म्हणा तिका आयका म्हण तें केन्ना सांगलें आसा जुवांस वांजेला बसो 2 वळ 5 जुवांस वांजेला बसो 2 वळ 5 मरियेन सयत आमकां पयलेंच तिणेंच सांगलां कोणें तिजे विशयान सांगचें न्ही तिणेंच खुद्द सांगलां कितें म्हणून जॉन चॅप्टर 2 वर्स 5 तवळ ताचे आवयन साकरांक सांगलें त्या आवयन म्हणजे मरियेन त्या साकरांक सांगलें तो तुमकां कितें सांगता तें करा पळय तिणें सांगलां मरियेनी जेजूक मुखार दवरलें न्ही जुजेक आपल्या घोवाक न्ही आपणाकच सांगता मरिये तो शिका न्ही आता जेरी तुमकां सूख शिकयता जाल्यार हांगा कितें वाचलें तुवें एक्ट्स चॅप्टर 2 वर्स 25 दावीद राय कित्याक खरो गवळी आयका सोम्याक हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरतलो सोम्याक हांव म्हज्या दोळ्या मुखार दवरतलो न्ही संस्थो न्ही पदवी न्ही अधिकार न्ही खंयचो एक संवसारी वडील सोम्याक हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरतलो देखून हांगा फाटी कितें एजिकेल चॅप्टर 34 वर्स 23 to 25 हांव तांचे पासत एकाच गवळ्याक म्हज्या सेवका दाविदाक नेमतलो ते एकाच गवळ्याक म्हूण सांगलां म्हज्या सेवकाक दाविदाक हांव नेमतलो आनी तो तांकां सरवाक व्हरतलो आनी तो म्हज्या परजेक म्हज्या शेल्यांक सरवाक व्हरतलो तो तांकां सरयतलो आनी तांचो गवळी जातलो तो तांकां सरयतलो सरयचे भाव भयणीनो तोंडाक दिवचें न्ही आज तुवें सरयचें म्हळ्यार जिवीत आपणायचें कशें हांवें हो सोरो हो 5 सोरो खावन जिवीत आपणायलां हो 5 सोरो कितें देवाचें उतार तुवें सराजें म्हळ्यार तें खायचें एजिकेलाच्या बुकांत वस्वर 3 आनी वळ 1 to 3 कितें म्हणटा मनशा पत्ता वो कोवळो खा आनी उपरांत इस्रायलच्या परजे कडेन वचून उलय म्हणटा देवाचें उतार आयका ताणें म्हाका म्हळें मनशा पुता तुका दिलां तें खा हो कोवळो देवाच्या उतरांनी बदललो कोवळो खा आनी उपरांत वचून इस्रायलाच्या घराण्या कडेन उलय सोरो म्हळ्यार तो देखून हांगा आयिल्ल्या तुमकां पळयत पुस्तक तुमच्या हातांत कित्याक आसा जे तुमी आयकाचे हांव खाली बाबा एंड्रून सांगलां न्ही ताच्या शिकवण्यांत बिगजेचेर 6 म्हयने केवळ आयका मागीर तुमी पवित्र पुस्तक वाचूंक सुरू करात तुमकां कशें समजता की ना पळया म्हणून कित्याक ताणें बरो दाखलो दिलो बाबा बॅप्टिस्ट असो कितले फावटी हांव वाचलें म्हाका कांय समजना ब्रदर म्हणटालो पूण हांगा येवन आयकोन आमी सांगची आमी विवारसूंची आमी तातूंत कितें आठापण आसा ती सता मिस्तर गुट उगडापें करची रीत पळयतना आतां ताका पवित्र पुस्तक वाचतना सगळें समजता ना बरें सुरू खंय 5 सराव आसा थंय तुमकां वलांबे घालीचे पडटा वलांबे तुमकां कळटा न्ही वलांबे घालचे म्हळ्यार घुमटेक एक दोरी बांदून खंयच्या एका झाडाक रुखाक बांदल्यार थंय बोंतोन इंत आसलें सरतात पूण हे फावटी तुमकां कळ्ळें त्या सरोवाची रूच कळ्ळी वलांबे घालची गरज ना त्या जाग्यार सोडल्यार पुरो तुमी बरें करून सरोन उंत आसतात देखून आज तो सरो म्हळ्यार पवित्र पुस्तकांतले उतार दाविदान तेंच केलें तो आपल्या परजेक सरयतालो पूण त्या वस्वारांत आमी वाचता एजिकेलाच्या बुकांत वचो 34 वळ 5 आनी 6 कितें म्हणटा 5 and 6
कोणूच गुवळी नातलो देखून म्हजे बोकरे शिंपडले. पळ्यांनी आज ताचे बोकरे कित्याक शिंपडल्यात? त्या बोकऱ्यांक सोरयतलो कोणूच ना देखून म्हजे बोकरे शिंपडले आनी रानवट मोनजातींच्या घासाक सांपडले. आनी जायते रानवट मनजातीच्या घासाक सांपडले. आज आमच्या क्रिस्ती कुटुंबांत कितलीं जाणां या रानवट मनजातीच्या घासांत सांपडल्यात भाव भयणी. अन्य धर्माच्या तूं खरें कितें म्हणटा आत्मीक शिक्षण धर्मीक शिक्षण तांकां मेळनासलेल्या वरवीं बरो खरो सोरो तांकां मेळनासलेल्या वरवीं आज कितल्या क्रिस्तांव कुटुंबांत कितलीं जाणां कितें वाचलें तें? कोणूच गुवळी नातलो देखून म्हजे बोकरे शिंपडले आनी रानवट मोनजातींच्या घासाक सांपडले. सांपडल्यान आज कितलीं जाणां सांपडल्यात. आदल्या हप्त्यान तशी एक भयण म्हाका सांगता, फादर आमच्या शेजारात ती आवय खबर ना फादर, ती आवय आनी बापय सोदून आसात फादर. आतां चेडवाचें शिकप जालें कामार आसा बऱ्यांतलो बरो एक फुडा कितें म्हणटात जिने सांगा ती. पूण म्हाका खबर मेळ्ळ्या तांकां आनीक खबर ना. म्हाका खबर मेळ्ळ्या की तें अन्य धर्माच्या एका चेड्या लागीं कितल्या वर्सां जावन इश्टाघात आसा. मातणी त्या धर्माच्यांनी ताका पयलेंच तयार केला खंय. तूं कितें सांग पळय तुजें कितें सांगता पळय तें सारकें न्ही. जेजू सोमी न्ही, जेजू सोडवंदार न्ही, तो प्रवाद्या पैकी एकलो तो म्हणून म्हाका पयलेंच तयार केला खंय. कशें सांपडल्यात पळया. कित्याक पयलेंच वपासवो सोरो दिनासतना जिविताचें खाण तांकां मेळनासलेल्या वरी आज ते सांपडल्यात. आतां पाटी पयल्या वचपाक. आनी त्या दिसांनी हांव दाविदाक एक प्रामाणीक कोंबरी उपजायतलो. तो खरो राय कसो शाणेपणान रास चलयतलो आनी देशान न्यायनीत सांबाळटलो. ते कोणा विशयी? दाविदा विशयान आतां आमी वाचलें. तो आपल्या परजेक निती प्रकार स्वता प्रकार देवाक मानवच्या रितीन तो तांकां चलयतलो. ताच्या दिसांनी जुदाचे तारण जातले आनी इस्रायल सुरक्षीत वस्ती करतलो. हें गरजेचें सुरक्षीत घे म्हणून. तूं कायदे नियमां कानुना रिती रेग्र्यो आनी कितें पाळून तूं आनी की गुलामा भशेन आसाय की या ना हांव सुरक्षीत म्हज्या जेजूच्या हातांत हांव सुरक्षीत. म्हाका सुटका मेळ्ळ्या, म्हाका सोडवण मेळ्ळ्या. म्हज्या जेजूच्या हातांत हांव सुरक्षीत म्हणलें तुका कळ्ळां गे म्हणलें गरजेचें. सेफ इन माय जीजस हँड्स. हांव म्हज्या जेजू थंय सुरक्षीत आसा गी म्हणलें सवाल हर एकल्यान तांकां विचारीत. हांव म्हज्या कुटुंबाक सुरक्षीत घेवन कुटुंब आतां बेसान जाता एक एकल्याचें जाता जाता आनी पोटली बांदून वता तांच्या घरा. पूण तूं आनी हांवें सांगलां हांवें रावसो गांव तो हांवें वेसो देश तो हांवें भोंवसो संवसार म्हजो कांय स्वंत न्हय. ना त्या परगांवांत ना त्या परदेशांत ना त्या विदेशांत हांव सुरक्षीत न्हय. यात्रेक यात्रेक सर्व आमी यात्रेक आसांव पयनार पयनार आसांव पयनार. जल्मोल्याव जियेल्याव दीस रात वावुरल्याव संवसार सांडून वेतेल्याव. हांवें केल्लो वावर तो करचिल्लो वेळ तो हांवें करचो व्यापार केदींच फायद्याचो न्हय. जोडुल्लो दुडू तो जातोलो काबार तो जोडुल्लो दुडू तो जातोलो काबार तो मेळचो ना आदार तो जेजूक सांडलाय तर मेळचो ना आदार तो जेजूक सांडलाय तर कोणाच्या हातांत आमी सुरक्षीत. हांगा कितें वाचलें? सवी वळ ताच्या दिसांनी जुदाचे तारण जातले जुदाचें तारण जातलें आनी इस्रायल सुरक्षीत वस्ती करतलो. हां हें जायचें तुज्या म्हज्या आमच्या मतींत. हांव धर्मांत ना भियेनाकात, हांव जातींत ना भियेनाकात. आयच्या दुसऱ्या वचपांत तुमकां आयकूंक मेळटलें जात धर्म पुराय जेजून खाण उडयला आनी जेजूच्या एकवटांत येवंक तुका आनी म्हाका आमकां आपणें दिलां. जेचे एकवटांत आसचें गरजेचें भाव भयणीनो. न्ही जातींत न्ही धर्मांत न्ही गांवांत न्ही वाड्यांत न्ही एका बिरगजेंत. जेजू थंय म्हजो हिंड सुरक्षीत आनी सर्वेस्पर आमची नीत
ह्या नांवान ताका आपयतली. आणि तो कोण पळय ताच्या हिंडात आसात ती सरस्वतीची नीत पाळटली. रामपुरो आम्ही वाचता न्ही लुकास वंजेला वसो 12:32 लूक चॅप्टर 12:32 ल्हानशा हिंडा भिय नाका म्हणटा. कित्याक ऐका ल्हानशा हिंडा ल्हानशा हिंडा तूं कांय भिये काय नाका. भिय नाका. तुमकां आपणाचे राज्य दिवं तुमच्या बापाक बरें दिसलां. आम्ही ताजे राज जोडला भाव बहिणीनो. जावं पुरो ल्हानसो हिंड संवसाराक पळयतना निंगी विस्तार दर्या बरी आसा. आमकां सगळो दर्यो जाय की आमकां नाका. पूण तूं आनी हांव नितळ उदकाच्या न्हंयत आसां ह्या बांयत आसां ह्या तळ्यांत आसां जाल्यार सगळो संवसार आमकां नाका. वालच्या उदकांत आमी नितळ उदकांत आमी जियोन आसा जेचे एकवटांत आमी आसा. देखून सो आयच्या दुसऱ्या वचपांत आमी एकातो एफेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांत वचप 2:13 पर्यंत एफिशियन्स चॅप्टर 2:13-18. पूण तवळ पयस आसल्या तुमकां आतां क्रिस्त जेजूच्या एकवटान ताच्या रक्ता मारिफात लागीं हाडल्यान. आमी पयस आशिल्ले हांव जावं पुरो क्रिस्तांव. हांवें सांगलें तुमकां बिलीग्राम म्हणटा न्ही गॅरेजींच काम करतलो जल्मालो देखून तो कार जावन जल्माना. एकलो गॅरेजीन जल्माता जाल्यार तो कार जावन जल्माना. तशेंच एकलो क्रिस्तांव कुटुंबात जल्माता जाल्यार तो क्रिस्तासो जावन जल्माना. देखून आज क्रिस्तासो जायचे जाल्यार भाव पयलें कितें आसलें आमी. पूण तवळ पयस आसल्या तुमकां पयस आशिल्ले हांव विंगड आशिल्ले हांव. आमी कितें म्हणटा तो वडोल म्हणलें शिंपोड नाशिल्ले हांव शिंपोडलेलीं जावन आशिल्ले हांव. आतां क्रिस्त जेजूच्या एकवटांत ताच्या रक्ता मारिफात लागीं हाडल्यान. आमकां लागीं हाडल्यांत एकवटाक हाडल्यांत. ताच्या रक्ता मारिफात ताका तुवें स्विकार केल्ल्या वरवीं बरो गवळी म्हूण खरो गवळी म्हूण एकच न्हीज गवळी म्हूण तुवें स्विकार केल्ल्या वरवीं आज तुका आनी म्हाका आमकां क्रिस्ताच्या एकवटांत हाडल्यांत. हें गरजेचें. आमी कोणाच्या एकवटांत आसा हांव म्हणलें गरजेचें. बापाच्या पुताच्या आत्म्याच्या एकवटान संतोषांजी. बापाच्या पुताच्या आत्म्याच्या एकवटान संतोषान. जांबरो संवसाराच्या एकवटांत हांवना या तुज्या क्लबाच्या एकवटांत हांवना या तुज्या कितें वाड्याच्या एकवटांत हांवना. जावं पूण क्रिस्ताच्या एकवटांत तूं आसा म्हणलें गरजेचें. तुका सगळें क्रिस्ता सगळें एकवटाय लायकी म्हणलें गरजेचें. हांव क्रिस्ताच्या कुडीचो सांदो. हांवें जायते सांगलें एफेसकारांक पयल्या पत्रां वचप 5:30 हें केदार तुज्या म्हज्या आमच्या मती घेयचे. हांव क्रिस्ताच्या कुडीचो सांदो. आमी ताचे कुडीचे सांदे. हें चिंता हांव म्हज्या जेजूच्या कुडीचो सांदो. देखून हांव ताच्या दोळ्यांची आश्टी. देखून हांवें तुमकां सांगलां न्ही हांव ताजो जाताना गालातकारांक पयल्या पत्रां वचप 6:17 कितें म्हणटा. कोणूच म्हाका कितेंच करूं शकचो ना म्हूण कित्याक म्हणटा पावला. एका गॅलेशियन्स चॅप्टर 6:17 ह्या फुडां कोणेय म्हाका उपाद्र दिवचे न्हय. कित्याक म्हजे कुडीर सोम्या जेजूचे दाग हांव वावयतां. ताच्या कुडीचो सांदो देखून म्हज्या कुडींत सोम्या जेजूचे दाग हांव वावयतां. देखून क्रिस्ताचे एकवटांत आसचें म्हळें अशें. तुमचें जो म्हळें न्ही म्हज्या ल्हाना भावाक कितें तुमी केलें म्हाका तुमी केलें म्हणल्यार सर तूं क्रिस्ताच्या एकवटांत आसाय. तुज्या एका गरजान तो तुका पावता. तूं कितेंय करताय क्रिस्ताच्या एकवटांत आसलेल्यांक तूं कितें करताय तें क्रिस्ताकच करताय. तें जालें तो वगैरे रावान उडोवन म्हणलें न्ही हांव पारीकपण घेतलो ह्या गवळ्यांचेर. म्हजो हिंड शिंपडायल्ल्या गवळ्यांचेर हांव पारीकपण घेतलो म्हणून हांगे सरस्परान. देखून तूं आनी हांव क्रिस्ताच्या कुडीचे सांदे जावन आसतना कोणीय तुका कितें वायट करीत जाल्यार कितें वाचलें गॅलेशियन्स चॅप्टर 6:17 ह्या फुडां कोणेय म्हाका उपाद्र दिवचे न्हय. कित्याक म्हज्या कुडीर सोम्या जेजूचे दाग हांव वावयतां. देखून तूं क्रिस्ताच्या रक्ता वरवीं पयलीं आमी विंगड आशिल्ले हांव पूण आतां ताच्या एकवटांत आयले हांव. क्रिस्त आमची आनी तुमची शांती. त्या दाळा पळया न्ही हांव क्रिस्ता थंय आसा देखून क्रिस्त जाता तुजी म्हजी आमची शांती.
सोम्या सोवें जियेतेल्यांक देव दिता शांती. सोम्याक ना वाटेल्यांक मेळटा सदांच करपा ताची. सोम्या सोवें जियेतेल्यांक देव दिता शांती. सोम्याक ना वाटेल्यांक मेळटा सदांच करपा ताची. आज क्रिस्ताच्या एकवटांत असलेले आनी धैर्यान सांगाचे क्रिस्तस म्हजी शांती. हांवें तुमकां सांगलां तेन्ने सोदलें थंय हांगा सोदलें दीस राव हांवें सोदलें मेळोंक ना काय मेळोंक ना जेजूच्या नांवान हांवें सोदलें जेजूक उरलो मान सोदलें जेजूच्या नांवान हांवें सोदलें जेजूक उरलो मान सोदलें. मेळ्ळें म्हाका दान दिलें ताणें दिलें समाधान. ह्या विशयान कितले फावटी आमी सांगलां संवसार तुमकां समाधान दिना आनी संवसारांतले कोणीय तुका समाधान दिना. समाधान मेळटा जेजूंत. John 14:27 John 14:27 केवळ जेजू ते मात्र असं समाधान म्हणटा देवाचे उतर ऐका. John 14:27 समाधान तुमचे ते हांव दवरता. समाधान हांव तुमचे थंय दवरता. म्हजें समाधान तुमकां दिता. म्हजें समाधान हांव तुमकां दिता. संवसार असले समाधान दिवंक शकना. संवसारी दिवंक शकना. संवसारांतले पुढारी दिवंक शकना. ते तांच्या गरजां खातीर मात तुका वापरतात. संवसारांतले पुढारी तांच्या फाटल्यान तुवें येजय कित्याक सुमार जाण आसात न्ही तांचो फायदो जोडटात हे पुढारी तितलेंच आनी तांकां भिकेचें दितात. आनी आपण ह्या हिंडांतल्या शेळ्यांच्या नांवान ते आपणायतात. नांव पदवी अधिकार सिंहासन मातणी सगळ्यो सवलत्यो कशें जाय तशें जियोंक वसोंक भोंवंक सगळें. पण हांगा तशें न्ही. हांवान तूं आमी क्रिस्ताच्या कुडीचे संदेश जाताना कितें जाता क्रिस्त जाता तुजी म्हजी आमची शांती. आमकां जुदेवांक आनी तुमकां हेर जातींच्यांक एकवटायली ताणेंच. देखून क्रिस्ताची म्हणटाना हांवें सांगलां कितले फावटी दुसरो भेद ना. जुदेव आनी हेर जातीचे म्हणलो भेद ना. कोलोसेकारांक पयल्या पत्रां 3:11 ना भेद ना. क्रिस्ताचो जाल्ल्या उपरांत कसलोच भेद ना. ऐका ह्या नव्या जिवनांत क्रिस्तांत आयिल्ल्या उपरांत ह्या नव्या जिवनांत ग्रेक आनी जुदेव ग्रेक म्हणलो या जुदेव म्हणलो सुनात केल्लो या सुनात करिनातलो म्हणलो अनागरीक म्हणलो सितियान म्हणलो गुलाम म्हणलो आनी स्वतंत्र म्हणलो भेदच ना. आनी हांगा तेंच सांगता एफेसकारांक बरोवन सांग पावलो पयलें तुमी जावं पळय अन्य धर्माची अन्य जातीची अन्य गांवची पण आतां ना कसलोच भेद ना. आमकां जुदेवांक आनी तुमकां हेर जातींच्यांकी एकवटायली ताणेंच. आमकां वेगवेगळी कन्न आमचे मदें उबारल्लो दुस्मानकायेचो पागोर आपल्या रक्तामासान ताणें कसलावन घाला. पयलें आसता जावं पळय जातीक दुस्मान काय आसा न्ही भाशेक दुस्मान काय आसा न्ही राष्ट्राक दुस्मान काय आसा न्ही. गडी कित्ता आतां पळय न्ही कर्नाटकाच्या गडीतून केरळा वचून खंय केरळाच्यांक इशिन येवंक ना खंय. ती इशिन आयल्यार झिका हाडून येतात म्हणटात आनी हांगाचे थंय गेल्यार वेरोणाक व्हरतात म्हणटात ह्या कोरोनाक. पळया पुरे भेद आसा. जातीचो भेद खंयची आसा न्ही जाती बागे नाय बागे म्हणून आयकोना तुमी. पूण जेजूक वळखल्या उपरांत हें पुराय ना भाव भयणी न्हू. जुदेव आनी ग्रीक म्हणलो भेद ना. सुनात केल्ल्या सुनात करिनातलो म्हणलो भेद ना. तो सगळो पागोर तूं कोस्त लावन घाला खंय. जुदेवांचे धर्मशास्त्र ताच्या विधी आनी नियमा समेत ताणें रद्द केला. आयका न्ही कोणेंच जेजूक वळखल्या उपरांत तांच्या धर्माचें तांच्या जातीचें या तांच्या खंयच्याय संघाचें संस्थाचें कितेंच जेजूची मुळ्यांचेर तांणी खड्ड्याया करूंक ना. खड्ड्याय करूंक ना. तुजी खाणा जेवणाची रीत कशी आसून तुका जाय जाल्लें का कोणाचेर खड्ड्याय करूंक ना. हांगा कितें वाचलें जुदेवांची रीत आनी जुदेवांचे धर्मशास्त्र ताच्या विधी आनी नियमा जुदेवाच्यो विधी नियमा कानुना नियमा समेत ताणें रद्द केला. जेजून रद्द केल्यांत ती कान उडयल्यांत.
देखंत जेजू गोळ काडल्या उपरांत ही जात ती जात वो धर्म तो धर्म हें तें ही संस्कृती ती संस्कृती म्हणली ना ती खंयची लेखाक येना बदलाक क्रिस्तस ते निमाणे वाचते कोलोसेकारां पयल्या पत्रां वचप 3:11 निमाणे क्रिस्तस सकडांक क्रिस्तस सक्कड ऐका क्रिस्तस सकडांक क्रिस्तस सक्कड केन्नाय म्हणना ते कन्नडा क्रिस्तांव आमी कोंकणी क्रिस्तांव ते मल्याळी क्रिस्तांव एकाले हे मोते घेवन वचो आतां क्रिस्तांव म्हणल्या मदें येंत आसा क्रिस्तांव म्हणून कोण पळय आनीक आपयतात तांच्या मदें आनीक आसा तांच्या मनांत आनीक आसा बामणांचे सुद्रांचे साडयांचे आनी काले पुरे आसात पण हांगा सांपाल म्हणटा हें केदींक सासन हें सगळें रद्द केलां ताणें कान उडयलां अशे 2 लोकांतावन आपणा थंय एक नवी पर्जा रचून ताणें शांती स्थापन केली निंगे सगळ्यांक आपणा थंय हाडून एक नवो कितें केला ताणें कितें रचला नवी पर्जा नवी रचून पर्जा रचला धर्म न्ही क्रिस्ता थंय एकवटलेली धर्म न्ही क्रिस्ता थंय एकवटलेलो समाज न्ही क्रिस्ता थंय एकवटलेली सभा न्ही क्रिस्ता थंय एकवटलेली कितें एक राष्ट्र न्ही क्रिस्ताची म्हणली जावन आसात पर्जा पीपल ऑफ गॉड आमी जेजूची पर्जा हाज्या पयलीं हांवें तुमकां सांगलां देवाच्या पवित्र सभेक हांव कित्याक हें सत उखलून धरता म्हळ्यार देवाच्या पवित्र सभेंत आमी आसा हांगी देवाची पर्जा जावन विंचून काडलेली पर्जा गी म्हणलें आमी कोणें विंचून काडलेली न्ही संवसारी हें पुढाऱ्यान संवसारी गवळ्यान आमकां विंचून काडन ताजी केल्या जाल्यार आमी देवाची पर्जा जायना परत्यान हांव तो उडासा काडटा मातेवाचो शुभ वर्तमान वचवर 1:21 मॅथ्यू चॅप्टर 1:21 आपल्या पर्जेक तो सोडयतालो ऐका ती एक पुताक प्रसूत जातली तुवें ताका जेजू म्हूण नांव दवरूंक जाय कित्याक तो आपले पर्जेक आपल्या पर्जेक तिच्या पातकांतली सोडयतलो देखून हांव ताची पर्जा हांव ताच्या कुडीचो सांदो आमी विंचून काडलेलो लोक आमी पवित्र राष्ट्र कित्याक अशें हांव तुमकां सांगता देवाचें उतर काण दिता केदार तुज्या म्हज्या आमच्या मतींत हें जाय हांव जेजूचो जेजू तो म्हजो आनी हांव अबा तंतूच आसा पूण आसा जेजू तो म्हजो आनी हांव तुजो हें म्हणटाना हांव कोण विचारूंक शकता जात खंयची भास खंयची देश खंयचो गांव खंयचो तुजो मांव कोण विचारूंक शकता देखून तें ल्हानशें मागणें कशें म्हाका जेजून उगडापें केलां पळया जेजू तूं म्हजो आनी हांव तुजो म्हणटना आमी जेवच्या कुडीचे सांदे ना व्हडलो ना धाकटो ना ग्रेस्त ना दुबळो ना शिकपी ना शिकपी ना दादलो ना बायल हें पळय लेखाक येना येवंक नजो आमी जेजूची आमी क्रिस्ताची हांवें सांगलां तुमकां कोरिंथकारां पयल्या पत्रां वचप 3:23 1 Corinthians chapter 3:23 कितले पटी खाण दिता हांव तुमकां जाल्यार तुमकां उड आसा ना म्हणून भविश्य पूण तुमी क्रिस्ताची तुमी क्रिस्ताची म्हणटा सांपावल कोरिंथकारांक तुमी कोणाची न्ही तुमी कोरिंथकारां म्हळ्यार कोरिंथकारां न्ही गांवांत म्हणटा शिरवांगारां बोळकुंजा घरां किनिवळी घरां आनी खंय फेरार घरां ताकोडे घरां आनी खंयची पाक्षीगेरे घरां आतां पळय नांव बदललां न्ही पयलीं हांव ताकोडसो ताजे उपरांत हांव जालो पुत्तूरसो आतां हांव पाक्षीगेरसो पयलीं हांव मुल्कीसो आतां हांव पुनारूरसो आनी कोणी म्हणटा पयलीं हांव बोळकुंजेसो ताचे पयलीं हांव तालापाडीसो हें बरें नाय लेखाक ना बाव बीन हांव कोण आसो पुता तूं कोण आसो डाडा हांव जेजूसो बाळा तूं कोणाचे मम्मी हांव सोमियाचे आमी भुरगीं देवाची आमी भुरगीं जेजूची आमी भुरगीं देवाची पळया न्ही देखून सगळो भेद काडून उडयलो ताणें आनी खुर्सार मरोवन आमचे मदलो द्वेश ताणें नाश केल्ले वरवीं 2 जनांगांक एकच कुडींत एकवटावन परत्यान देवा तें ताणें हाडून पायल्यान पळया न्ही जेजून एकवटायलां जनांगांक सर जातीकातीच्यांक सर भासाच्यांक न्ही पेंतकोस्तीसाक पवित्र आत्मो देवून आयल्या वेळार सर भासाच्यांक जातीकातीच्यांक राष्ट्राच्यांक राज्याच्यांक सगळ्यांक ताणें एकवटायलां अशें क्रिस्तान येवन सकटांक शांतीची सुवार्ता परगट केली सगळ्यांक जाय शांती हांवें कितले फावटी सांगलां सगळ्या संवसारार अभिवृद्धी जाय जाल्यार पयलीं आमी जोडी जाय शांती आज शांती ना देखून लोक सैर भायर जाला देखून आज कितें जाता सावथ आफ्रिकांत
आज मनशां थंय शांती ना देखून संवसारी मनीस एकल्याचेर आनी एकलो कितें करता दाट घालता शांती आसलेले मनीस ना देखून सगळ्यांक शांती आसा जाल्यार शांती सोस कित्याक देवाक मानवालें करिना देखून शांती ना देखून हांवें तुमकां सांगलां देवाक मानवालें करता जाल्यार तुका या म्हाका आमकां शांती आसा ताका मानवालें आमी करिना देखून आमकां शांती ना आमचीच खुशी आमी करता हांगा जेजू आयला तुका आनी म्हाका आमकां दाखोवंक शिकोवंक ताची खुशी करूंक आनी देवातावन पयस असलेल्या हेर जातींच्या तुमकां आनी ताका लागीं म्हूण आसलेल्या आमकां क्रिस्ता मारिफात आमी तुमी एक पवित्र आत्म्या वरवीं बापा समोर वेची योग्यता जोडून घेतल्या आमी तुमी पवित्र आत्म्याची मोर तुजेर म्हजेर आमचेर पडटाना आमकां ताणी एक केलां एक कुटाम जावन बापा आमी जमल्या एकाच ताळ्यान तुका गितां गायता एकाच काळजान तुजो मोग करता एकवटांची एक कुटाम न्ही तुजें आल्कोन सांगून शिकेरींक गेलें सोजांक गेलें लोबो गेलें पिंतांक गेलें आनी कोणा रेबेलांक गेलें तें न्ही दैवी कुटाम क्रिस्ती कुटाम क्रिस्ताच्या कुडीचे सांदे देखून क्रिस्त जावन आसा कुटुंबाचो कितें म्हणटा हेड म्हळ्यार मुखेल हांवें म्हणयत गवळी आमी वाचता न्ही जुवांच्या वांजेलांत वसोद्दा जुवांच्या वांजेला वसोद्दा आनी वळ 5 आनी 6 कितें म्हणटा 4 आनी 5 कितें म्हणटा तांकां सकटांक भायर काडटस तांच्या फुडल्यान तो वेता फुडल्यान तो वेता मुखल्यान तो वेता आनी ताचो ताळो वळखता आनी खऱ्यांनी गवळ्याचो ताळो आयकतात ती ते बोकरे ताच्या फाटल्यान वेतात ताच्या फाटल्यान वेतात देखून कोणा कोणाचें आयकून कोणा कोणा फाटल्यान वचून आमी कांय जोडिना देखून ते म्हणजे जेजू फाटल्यान येता न्ही कोरिंथीकारांक पयल्या पत्रांत अवस्वरीक आनी वळख सांग पावल म्हणटा हांवें जेजूचो पाटलाव केला देखून तुमी म्हजो पाटलाव करा म्हळ्यार सांगता पळय तो कसो सांगता हांवें आनी कोणाचो पाटलाव केलो जाल्यार तुमी म्हजो पाटलाव करिनाकात हांव खरेंच जेजूचो पाटलाव करता वय जाल्यार तुमी म्हजो पाटलाव करा म्हणटा तो 1 Corinthians chapter 11:1 देखून जशें हांव क्रिस्ताचो पाटलाव करता पळया न्ही सांग पावल कोणाचो पाटलाव करता हांव तुका हें आसा गी दुबाव आसा गी जेन्ना तुमकां दुबाव आसा वो शिक्षक वो काले म्हणटा तो गवळी या देवान नेमलेलो वो फुडारी क्रिस्ताचो पाटलाव करिना तर तुमी ताचो पाटलाव केल्यार तुमी पडटात पडनात सांग पावल कितें म्हणालो जसो हांव जशें हांव क्रिस्ताचो पाटलाव करता तशें तुमी म्हजो पाटलाव करा तुमी म्हजो पाटलाव करा देखून आज ताजो पाटलाव करचे खातीर देखून आज ह्या लोकांक पळोवन गवळी नातलेल्या त्या शेळ्यांक पळोवन म्हणटा न्ही जेजू कितें म्हणटा आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकता हांव मार्काचो शुभ वर्तमान आनी आवस्वर 6 आनी वळ 30 तावन 34 पर्यंत मार्क चॅप्टर 6 वर्स 30 to 34 आतां दोन दूत जेजू सरशी पाटी आयले दोन दूत जेजू सांगत आसात शीस जेजूच्या एकवटांत आसात जेजू फाटल्यान आसात पूण आनी आपणे केल्ले आनी शिकयल्ले सगळे तांणी ताका कळयले पळय सगळें ताजे स्विकार केला ताजे उतार स्विकार केला ताजो पाटलाव केला मात्र ताका वळखल्यात ताजो तो पाटलाव करून ते वेतात शिसांक आपयल्या उपरांत पळया एकलो मात संवसारा फाटल्यान गेल्लो उरले सकड सुकोणी संवसारा फाटल्यान गेले की ह्या पयशा फाटल्यान गेले की ह्या अधिकारा फाटल्यान पदवे फाटल्यान गेले की हे धर्मदूत जेजू सांगता जेजू समें जेजू फाटल्यान आसले धर्मदूत पूण लोक कितें जाता मुखार तवळ ताणें तांच्या लागीं म्हळें तुमी तुमचे इतल्याक एक वरे विंगड सुवातेक येया आनी थंय थोडो वेळ विशेव घेया जेजू कितें म्हणटा आमी या वरे विंगड जाग्याक या कित्याक वो लोक आमकां वरे विंगड रावोंक या आमच्या गरजांत पावोंक सोडिना देखून जेजूच सांगता तांकां तुमी म्हजे सवय आसले आमी या एका वरे विंगड जाग्याक या म्हणून सांगतना कित्याक इतलो लोक येतलो वेतलो की जेजूक आनी ताच्या शिसांक जेवंक सयत पुरसत मेळना लोक हांव पयल्या रेतीर मंदिरांत आसतना बाबा सकाळीं आमी 5 वरां उठल्यार राती 10-11 वरां म्हणून आमकां एक घडी पुरसत मेळनातली म्हाका आनी म्हज्या सांगाती पाद्र्याबा लोकांची केटी लायनी रावताली कावन्सिलींग म्हणून कावन्सिलिंगा उपरांत तांच्या माथ्यार हात दवरून मागा जाय म्हणून आनी कसल्यो केसी येताल्यो
हर एक दीस म्हळ्यार बरी. आमी थोडे फावटी राती 11 वरां जेवल्लें आसा, दनपारां 3 वरां जेवल्लें आसा. कित्याक तसो लोक. आनी त्या दळा आमी चिंतताले ओन्नी म्हणून. पूण आज आमकां कळटा लोक काल्याक येतलो म्हणून तांच्या गरजां खातीर मात. पूण ह्या सोमयाचे कोर्टांत आसलेल्यान आमी कितलो वेळ सगळो दीस आतां येवच्या शुक्रार शेनवार जावन आसतले न्ही. सकाळीं 8 तावन सांजेर 4 वरां पर्यंत परती 8 वरां. तेन्ना आमकां कोणाकी तुमकांय आमकांय पुरो आसा बघा. कित्याक आमी कोणाच्या कोर्टांत आसा. तेन्ना खावंक या जेवंक या वसाचे काही जे आनी पियेचे म्हणल्यार आमकां कांय मतीक येना. कित्याक व्हरत आमचे समय आसतना ह्या व्हरता सांगात आमी आसतना आमकां तें पळय गरजेचें म्हण दिसना. पूण हांगा तशें न्ही. जेजू सांगत आसल्यार तांकां एका घडयेची पुरसत ना. तेन्ना जेजू कितें म्हणटा वरें विंगड जाग्याक या. आनी ते मच्छवार सोडून तांचे इतल्याक एक सुरे सुवातेक गेले. पूण ते वेतात तें पळोवन साबार आनी ते खंय वेतात सोदून म्हूण काडिनात. पारखिले. जेजूच्या फाटल्यान येतालो तूं खंय आसल्यार सोदून काडटात न्ही. लोकांक खबर मेळटस कितले पयस जाल्यार येतात, कितले कश्टांची वाट जाल्यार येतात. कित्याक ते जाणात जेजू जशें गेल्या तांची गरज खंडी जावन जेजू ते बागयता म्हणून. तांची तान बागयता, ह्या बूक थांबयता, तांच्या गरजांत पावता. कित्याक जेजू फाटल्यान येतले? कित्याक म्हळ्यार तांच्या जिवितांत तांकां सारकी वाट दाखयतले कोणी नातले बाबय. ह्या लोकांक तांच्या जिवितांत जिविताची वाट दाखयतले कोणूच नातले. कित्याक जेजू म्हणटा मुखार ऐका. देखून शहरांत हावन पांय वाटेन ते सुवातेक पांय वाटेन ते शहरांत हावन हळल्यांत हावन विविध गांवांत हावन पांय वाटेन ते धांवून गेले. हळे वेळ धांवन येतले न्ही. कशें पळय पळय जेजूक मेळत जाल्यार अपॉयंटमेंट ना. पयलें गेल्यार पयलो. आतांच्या बरी अपॉयंटमेंट आतांच्या बरी काल फोनार अपॉयंटमेंट या ऑनलायन बुकींग ना. धांवाजे आनी मेळाजे. ताका आपडूंक मेळ्ळ्या पुरो, ताका पळोवंक मेळ्ळ्या पुरो. जेजूक मेळोंक जाय म्हाका, जेजूक मेळोंक जाय दीस रात सदांच म्हाका जेजूक मेळोंक जाय, जेजूक पळोवंक जाय म्हाका, जेजूक पळोवंक परत परत सदांच म्हाका जेजूक पळोवंक जाय. अशें लोक धांवतालो जेजूच्या फाटल्यान. आनी त्या दाळ जेजू कितें म्हणटा. आनी जेजू आनी ताच्या शिसांचे पयले वचोन पावले. अशें मच्छव्या वयलो सकला देंवतना जेजून एक व्हड लोकां जमो पळयलो. व्हडलो लोकां जमो शिंपडल्यात, सांपडल्यात, दुस्पाटल्यात. आनी जेजू कितें म्हणटा. गवळी नातलेल्या गवळी ना देखून तांची जतन घेतलो तांकां ना, तांकां शिकयतलो तांकां ना, तांच्या गरजांत पावतलो तांकां ना. गवळी नातलेल्या बोकऱ्या बरी ते बोकऱ्या बरी ते आसात. देखून आज भाव भयणीनो तुज्या म्हणजे आमच्या जिवितांत गवळी नातलेल्या बोकऱ्या बरी आमी आसांगी. हांव धैर्यान सांगता 26 वर्सां पयल्यान खऱ्या गवळ्याची खरी वळख म्हाका जाल्या देखून त्या दिसावन बऱ्या गवळ्याक खऱ्या गवळ्याक एकाच गवळ्याक हांव घट्ट धरनासा. कित्याक जेजून म्हणान गे जुवांच्या वांजेलांत वस्वर 10 आनी वळ 11 तावन ऐका 15 पर्यंत. जुवांचो वांजेला वस्वर 10 वळ 11 तावन 15 पर्यंत जेजू कितें म्हणटा. हांव बरो गवळी. हांव बरो गवळी. जेजू बऱ्या गवळ्या, जेजू स्वादीक बोळ्या, सर्गीतावन तूं देवलोय सोदून म्हाका आयलोय. पळय हांव थी शेळी तुका सुकोन गेल्ली, तुझे थंय व्हड म्हाका पयसरूंक सोडनाका. कितले अर्थ बरीत कांतार पळया. आनी जेजू कितें म्हणटा हांगा जॉन 10:11 हांव बरो गवळी. हांव तो बरो गवळी. बरो गवळी बोकऱ्यां पासत आपलो जीव आनी दिता. बरो गवळी ताज्या बोकऱ्यां पासो शेळ्यां पासो जीव दिता आनी ताणें दिला.
पूण जो कोण कामाक रावला तो गवळी न्ही. कोण तुमची जतन घेना ताका कामाक दवरला तो गवळी न्ही. आनी बोकरे ताचे स्वंत न्ही. आणि ते बोकरे ताच्या तबेन दिल्या देखून सांभाळूंक दिल्या देखून ते ताचे स्वंत न्ही देखून. सुणे वागट येता सुणे वागट येता तेच ना तो बोकऱ्यांक सोडता सोडता आनी पळण धांवता. आणि पळण धांवता. तुझ्या घरच्यान ना तो तुका सोडून येता तो. आणि सुणे वागट बोकऱ्यांक दन दुस्पाटायता. देखून हांवें म्हळें न्ही आतां काडू कितें म्हणटात प्राणी आसात हे भोंवन आसले कितें जावं दी बोकरे जावं दी आनी कित्याक दुसरी येवन तांकां दुस्पटायतात संवार करून खातात. आतां रानदुकर म्हणटात कित्याक ते रानदुकर देखून रानान जल्मून रान व्हड जाल्ले गे रान बोकरो रान कोंबो ते पयलें गांवांतच आशिल्ले कोणाच्या हातांत मागीर सुकोवन कोणी तांकां पोशी नासतना दावरले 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 रानांत वचून मागीर रान दुकर जाल्ले ह्या रान बोकरो जाल्ले ह्या रान कोंबी जाल्ले. तेंतू घरा पोशिल्ले वेळार आमी तांकां पोसता वेळार तांकां आमी खावंक घालता वेळार तांकां आमी पिवंक घालता वेळार ताळणें दिता पात्यान घालता. ना गे रान रेडो म्हणटात कित्याक ते विंगडकी रानांत तसो रेडो जाल्लो मागीर न्ही रेडो रानाक असो रान रेडो जाल्लो. सवा जाणांक तांच्या तांच्या जिवितांत अशे गवळी नातल्या वरी आज कितें जाल्यार दुस्पाटल्यात आनी रानवट मनशां बरी जाल्यात ग्रासूंचे जाल्यात. देखून सारकें समजून घे भाव भयणीनो कित्याक जेजूनी हांकां पण गवळी नातलेल्या बोकऱ्यां बरी ते आसले म्हणालो जेजू. गवळी नातलेल्या बोकऱ्या बरी ते आसले देखून ताचें काळीज मोवाळ्ळें. ताचें काळीज मोवाळ्ळें. ते म्हणटात 14:15 जुवांस म्हणजे 14 आनी 15 हांव बरो गवळी हांव तो बरो गवळी जसो बाप म्हाका वळखता आनी हांव बापाक वळखता तसो हांव म्हज्या बोकऱ्यांक वळखता. म्हज्या बोकऱ्यांक वळखता आनी म्हजे बोकरे म्हाका हें वळखतात. गरजेचें. म्हजे बोकरे म्हाका वळखतात. हांव म्हज्या जेजूचो बोकरो वय तर म्हज्या जेजूक हांवें वळखा जाय ताका वळखुया ताका जाणा जावया मोग ताजो करुया ताका मान करया ताका नामान करया महिमा ताची गावया ताका वळखुया ताका जाणा जावया मोग ताजो करुया ताका मान करया ताका नामान करया महिमा ताची गावया. म्हजे बोकरे म्हाका वळखतात. म्हज्या बोकऱ्यांक हांव वळखता. आज कितले दादोसकायचे आनी पळया धैर्य तुमचे उतार पळया. म्हजो जेजू म्हजो गवळी देखून तो म्हाका वळखता. हांव ताच्या हिंडांतली शेळी देखून हांव म्हज्या गवळ्याक जेजूक वळखता. म्हजो गवळी म्हजो जेजू. तूं म्हजो गवळी म्हणून मानता तुज्या सावळेंत हांव रावता. तूं म्हजो गवळी म्हणून मानता सदांच तुज्या सावळेंत रावता. आज हें भाग तुज्यान म्हजें आमचें खऱ्यांनीच जा देवाक खऱ्यांनीच जा गवळ्याक आमी वळखाले हांव जेजू ते. त्यो केदिंगसवो हिंड सांडून ह्या गवळ्याक सांडून वचनाकात भाव भयणी. ह्या खऱ्या गवळ्याच्या हिंडांतल्यो शेळयो तांकां पासवो सरो मेळिल्ल्या वरवीं नितळ उदक ती पियेल्या वरवीं आज ती दोदोशी जावन आसात. ही दादोस काय हेर गवळ्यांच्या हाताखाल तुका ह्या म्हाका आमकां मेळची ना. मेळचो ना खंयसरी मेळचो ना. जेजून दिवचो मोग तो कोणी दिवचो ना. मेळचो ना
खंयसरी मेळचो ना जेजू दिता मोग तो कोणूच दिवचो ना म्हजो जेजू म्हजो सोमी म्हजो राजा म्हजो धनी म्हजो जेजू म्हजो सोमी म्हजो राजा म्हजो धनी. आज आमी संतोष पावपाचे कित्याक 14-15 परत वास जॉन 10:14-15. हांव बरो गवळी हांव बरो गवळी खरो गवळी नीज गवळी एकच गवळी श्रेष्ठ गवळी वर्त गवळी तुका म्हाका आमकां मेळ्ळा देखून आमी संतोष पावा जाय. जसो बाप म्हाका वळखता आनी हांव बापाक वळखता तसो हांव म्हज्या बोकऱ्यांक म्हज्या वळखता बोकऱ्यांक हांव वळखता आनी आनी म्हजे बोकरे म्हाका म्हजे वळखता. बोकरे म्हाका वळखतात. आनी त्या 6 वस्वरांत वळ 9 कितें म्हणटा जॉन 10:9 हांवूच तें दार हांवूच तें दार म्हजे मुखान भितर म्हजे सरता मुखांत भितर सरता तो शाबितायेन आसतलो शाबीतायेन आसतलो. देखून ह्या गवळ्या मुखांत आमी भितर सरता तर सर्गींच्या राजांत आव्हान तूं आमी शाबीत आसतल्या. तुका आनी म्हाका आमकां खऱ्या श्रेश्ठ जाग्यार ससनाच्या त्या महिमेच्या जाग्यार आपोवन वर्सो एकच गवळी खरो गवळी नीज गवळी बरो गवळी तुका वळखता तो तूं ताका वळखताय वयतर तूं ताच्या हिणांत आसाय वयतर तुका आनी म्हाका आमकां वन पायता त्या सर्गींच्या राजाक. देखून सांगला जेजूच्या मोगांत हांव रावता जेजूच्या वेंगेंत हांव न्हिदता जेजूच्या मोगांत हांव रावता जेजूच्या वेंगेंत हांव न्हिदता तो म्हाका धरलयता तो म्हाका न्हिदयता शांतीच्या बोंद्राक हांव पावता शांतीच्या बोंद्राक हांव पावता. सोम्याच्या हिणांतल्या शेळयांनी किंचित भियोवची गरज ना ल्हानशा हिंडा भियेनाका कित्याक तो तुका राखता तो तुका सांबाळटा तो तुका पोसता आनी तोच तुजो पोस करता. त्याच गवळ्याक वळखल्ले आमी निजायकी बागी त्याच गवळ्याच्या हिणांत आसले आमी ददोशी मात्र न्ही खऱ्या गवळ्याची खरी वळख दिवची आमकां पुडारी देवान दिल्ल्या खातीर आनी त्या पुडाऱ्या मुखांतर ह्या खऱ्या नीज गवळ्या जेजू सशेन तांणी आमकां हाडलेल्या खातीर आनी हाडूनच आसात मात्र न्ही पासवो सरो दिवनच आसात नितळ उदक आमकां पिवंक दिवनच आसात. त्या गवळ्यांक सांगाता ह्या हिणांत सदांच सुरक्षीत आसून श्रेश्ठ गवळ्या सोम्याच्या त्या मोगांत जिवंक मात्र न्ही ताचेर आमची नदर दवरून जिवंक सदांच आमी कृपा जोडया. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.